Parents along with activists highlight the issue where school is set up at garbage plant, but still no action was took against it. Now it's too much as school committee is playing with the health of small children. Dabholkar wants within 8 days, government should shift the school, else we parents and students will sit on doorstep of old school. नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. गेले 22-30 साले आमी एज्युकेशन डिपार्टमेंट, चीफ मिनिस्टर, ऑनरेबल हायकोर्टाक लेटर बरयल्लें हेल्थाक आनी पंचायतीक आनी तशेंच विद्या प्रबोधिनी जी संस्था पळय तेका लेटर बरयल्लें. कारण आसलें कितें, जी भुरगीं नर्सरी टू चवथी पर्यंत प्रायमरीची जे विद्या प्रबोधिनी शिकताली, अचानक ह्या वर्सा 3 तारखेक स्कूल सुरूच्या आदले दिसा पेरंट्सांक मेसेज धाडले व्हॉट्सअपाचेर, फाल्यांच्यान तुमचें स्कूल सुरू जातलें नाना नानी पार्कात म्हणून. जेन्ना दुसरे दिसा आमी भुरग्यांक घेवन नाना नानी पार्का कडेन आमी गेले, थंयसर आमकां कळ्ळें कितें, नवीन अर्दवट एक बिल्डींग बांदलेली आसा, नांव ना, गांव ना, पत्तो ना, कांय ना. आनी तेज्या कुशीक तेकोन एक मोठो कचऱ्याचो प्रकल्प आसा. जेन्ना पेरंट्साचे नजरेक येयलें तेन्ना सगळे पेरंट 4 तारखेक भुरग्यांक घेतले आनी विद्या प्रबोधिनीच्या स्कुलान गेले. मेन ज्या स्कुलान भुरगीं शिकताले त्या स्कुलान एका आमच्या प्रशासनाक जा विचारपाक, कित्याक ज्या स्कुलान आमी एडमिशन घेतलें त्या स्कुलान आमच्या भुरग्यांक तुमी न दवरता ती घाणीन कित्याक घातली काय म्हणून. त्या वेळार आमकां जो खजिनदार आसलो अवधूत पर्रीकर आनी ती हेडमास्टर नीना नायक यांच्यांनी आमकां थातूर मातूर उत्तरां दिवन आमचो प्रश्न दुसरे कडेन व्हरपाचो प्रयत्न केलो. आनी 8 दीस स्कूल बंद दवरया, तुमच्यो कितें अडी अडचणी आसा त्यो आमी सॉर्ट आउट करता म्हणून. आनी जे पळय थोडे थंयसर काम म्हणजे अर्दवट आसले पत्रे बित्रे पडले तेंचे 8 दिसांनी काडले, 8 दिसांनी परते स्कूल सुरू केले. पण जो मुद्दो मेन आसलो पळय गार्बेजचो, तेज्या विशयार उलोवपाक कोण तयार ना. आयज फाल्यां परवां 1 म्हयनो जातलो स्कुलाक. मुख्यमंत्र्याची जाप ना, एज्युकेशन डायरेक्टराची जाप ना, हेल्थाचे रिप्लाय ना, पंचायती रिप्लाय ना, सगळे तोंड धापून उग्गी आसा. आतां म्हाजी मुख्यमंत्र्याक डायरेक्ट क्वेश्चन, दोतोर डॉक्टर प्रमोद सावंत तुजे कडेन शिक्षण खातें सांबाळना जाल्यार रिजायन जा आनी कोणाक तरी ती दी. 350 भुरग्यांच्या जिवाकडे खेळो नाका. तुज्या अधिकाऱ्यांक, शिक्षक अधिकाऱ्यांक थंय धाड आनी 2 दीस थंय तेका सर्वे करपाक लाय, थंय कशे मूस आनी जळारी भोंवता त्यो ते क्लासीनी. स्वता टिचरी कशे दुपट्टा नाकाक बांदून बसतात त्यो पळय. जवळ जवळ 9 टन दिसाक थंय परवडचो गार्बेज येता. दिसाक थंय 15-16 ट्रक येता डंपिंग आनी व्हरपाक थंय गार्बेज. ह्या गार्बेजच्या प्लांटा कुशीक स्कुलाक परमिशन दिलें कोणी, हो सगळ्यांत मोठो प्रश्न आसा. जवळ जवळ 350 भुरगीं, ती बी कितें 4.5 ते 8 वर्सांची. यदा कदाचित एखाद्या भुरग्याक समज कितें जालें जाल्यार सगळी जबाबदारी ही स्कुलाचेर आसतली आनी मुख्यमंत्री ह्या नात्यान डॉक्टर प्रमोद सावंत तुजेर आसतली. हे मात लक्षांत दवरा. कित्याक हो विशय दिसता तितको सोंपो ना. म्हाका दिसता गोंयान एकमेव जे विद्या प्रबोधिनी जे स्कूल आतां शिफ्ट केला पळय गार्बेजी कुशीक, ते एकूच आसतलें. गार्बेजी कुशीक स्कूल घालप म्हणजे डायरेक्ट ते भुरग्यांक हार्मफूल. तांकां खबर तरी आसा जे प्रशासन आतां विद्या प्रबोधिनी आसा तेंकां भुरगीं बाळ आसा काय ना, तेंकां नात्रां आसा काय ना, जाल्यार स्वता तेंच्यान त्या नात्र्यांक तेंच्या भुरग्यांक थंय त्या स्कुलान घालचें. प्रत्येक पेरंट्सा कडल्यान बिल्डींग बांदता आसतना हेंच्यान डोनेशनां घेतलेली. हजारांनी आनी लाखांनी रुपया लोकांक डोनेशनां दिल्लीं आसा. पेरंट्साच्या कुस्तार बिल्डींग बांदल्या उपरांत तेंचें कर्तव्य आसलें थंय पीटीए मिटींग घेवन पेरंट्सांक तेचे दाखोवपाक जाय बिल्डींग, ती बाबा ही बिल्डींग नवीन फुडल्या वर्सा शिफ्ट जावपाचें आसलें आहा म्हणून. ते तेंच्यांनी अजिबात केल्लें ना. हे जो व्हडलो मनमानी कारभार करपाक एका सरकारचो आशिर्वाद आसा अशें आतां 100% हे जालें, फिक्स जाल्लें आसा. कारण सरकार आवाज काडपाक तयार ना. गोंयचो राज्यसभा सदस्य सदानंद तानावडेक थंयसा भाजपा कार्यालयान मेळ्ळो, तेका हे कानार लक्षांत घातले हांवें, तेका सुद्दां एक निवेदन दिल्लें आसा शेवटचो पर्याय म्हणून. आमी आतां फुडल्या विकान हायकोर्टाक वयतले, पण जे भुरग्याच्या जिवाकडे खेळटा तेंकां मात भुरग्याचे श्राप लागता. लक्षांत दवरा. आमी परत एक सांगता, येता त्या 8 दिसांक तर भुरग्यांक परती शिफ्ट करिना जाल्यार सगळ्या पेरंट्सांक आनी भुरग्यांक घेवन हांव त्या स्कुलाच्या दारार बसतलो. यदा कदाचित तुमी आमचेर कारवाई करा, आमकां कांय पडलेलें ना. देव बरें करूं.